बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाचनो पास्का काळाचो तिसरो आयतार आज आमी आचरण करना सावन जेजू क्रिस्त जीवन जाला तो आमचे संगी सदांच जियेता. कीर्तन 4 हांगासर आमी अशें वाचता. तुज्या मुखामळाचो पडझड आमचेर फांकय सर्वेस्परा. जेजून ह्या संवसारांत येवन देवाचें मुखामळ आमकां दाखोवन दिलां, ताचो पडझड ताणें आमकां दाखोवन दिला आनी ताच्या बेसांवांनी तो आमकां निरंतरी भरता. तर आतां आमी हें आराधन सुरू करता आसतना धन्य देवाक जेजू क्रिस्ताक आमच्या काळजांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या फिरगजेंत, आमच्या समाजेंत सगळ्या मनशां कुळांतय ताका आमी स्वागत करया. आमचे संगी तो येवन दी, रावोवन दी, ताच्या बेसांवांनी तो आमकां बरोवन दी आनी ताच्या जैताच्या वाटेन तो आमकां व्हरून दी म्हणून मागोन आमी आतां गावया गायन नामो नामो जेजू क्रिस्ता. आमच्या गायन बुकांत ये 22 पेज नंबर 31. Namo Namo Jesu Christa.
तामकां रक्षा नमो नमो जेजू क्रिस्ता पुण्य रूपाली पोनश्च नमो नमो सुंदरा सक्रमेंतांतं रक्षा सोम्या जेजू तूं आमचो मोगाळ इश्ट जावन आसाय तुवें सांगलां हांव तुमकां साकर म्हूण कितें किस्सा आपयना बगार तुमकां म्हजें इश्ट म्हूण आपयता देखून सोम्या आमचे सर कश्ट दूख संकश्ट सगळे तुज्या पांया तळा आमी समर्पण करता तूं आमकां आयकताय तुजी नदर आमचेर दवरताय बुजावण तूं आमकां दिताय धैर्य तूं आमकां दिताय आमी तुका लागीं सरता तुज्या मोगाची गोडसाण आमी साकोंक अपेक्षीत तुजे संगे आमी रावोंक अपेक्षीत तुजे धांवन संतोष आमी आपणावंक आशेत तुवें दिवचें दर्शन घेवन तुजे बरे साक्षी जावंक आमी अपेक्षीत तुज्या पवित्र स्पर्शान तूं आमकां आपड तुजी महिमा गावंक आमकां कृपा दी बऱ्या शेगुणांनी तूं आमकां बर निरंतर तुज्या वाटेन चलोवंक आमकां आदार दी सोम्या लागीं सरता सोम्या तुजी गोडसाण तुजे सगी रावण दिसता राविये गोडसाण संतोष जाता आमी घेवन तुजे दर्शन साक्षी तुका आमी तुज्या पवित्र स्पर्शन नमो नमो जेजू क्रिस्ता पुण्य रूपाली पोनश्च नमो नमो सुंदरा सक्रमेंतांतं रक्षा नमो नमो जेजू क्रिस्ता पुण्य रूपाली पोनश्च नमो नमो सुंदरा सक्रमेंतांतं रक्षा ओय सोम्या तुझ्या भोव पवित्र सक्रमेंतांत आमकां राखून आसाय तुजी नदर तूं आमचेर घालताय तुज्या स्पर्शान तूं आमकां नवें जिवीत दिताय बरी भलायकी तूं आमकां दिताय निरंतर आमी तुका अर्घ दिवंक फावो तुजी महिमा गावंक फावो तुजी स्तुती आमी करूंक फावो जर तर आमी आज जिवंत आसां आनी तुजे समोर दिंबयेर पडले हे मागणें आराधन करूंक आमी शकता तर तुमचो हाका कारण जावन आसाय तुवें सांगलां हांव आयलां जिवीत दिवंक भरोवन वमतोच्या मापांक जिवीत दिवंक हांव ह्या संवसारांत आयलां सोम्या तुका दुसरो कसलोच उद्देश ना ह्या संवसारांत येवचो बगार आमकां नवें जिवीत दिवंक सस्नीक जिवीत दिवंक आमकां सुटका दिवंक आमकां बाचावी दिवंक सुकोन गेल्ली आमकां तुज्या वेंगेंत घेवंक हिंडाक पाटी हाडूंक सोम्या तूं ह्या संवसारांत आयलोय देवाचो मोग कितें म्हणलें परगट करूंक ताचे बोगसाणें कितें म्हणलें आमकां दाखोवंक सोम्या तूं ह्या संवसारांत आयलोय देखून आमी तुका कितले अर्घां दिल्यार फावना तुजी महिमा आमी गायल्यार फावना तुवें केल्ली सर असर ह्या अजापां आमी देखता आसतना आमी निरंतरी तुका अर्घां दिवंक फावो
दिमवीर पडून तुका नामान करूंक फावो खलतेपणान बळेपणान विधेयपणान तुझे समकर येवन तुजी आशिर्वाद आमी घेवंक फावो त्या पासून आमी हांगासर आसा सोम्या आमची नदर आमी तुजेर खंसयता आमकां आपड आमकां गूण कर आमच्या काळजामनांतलो खाळो धांवडाय एकसुरपण निराशपण आबलेशीपण आमकां दोसता सबारपटी आमी आमच्या अहंकाराक गर्वाक वळख जाता तुज्या मोगात आमी पयस सरता पूण तूं आमकां परत्यान परत्यान बापाच्या वेंगेंत फाटी हापोवन हाडताय कुर्सार मेल्लो तूं आपणाक संपूर्ण तरान विधेय केल्लो तूं बापाच्या वेंगेन तूं आमकां फाटी हापोवन हाडताय तुका आमी अर्गां दिता तुजी महिमा आमी गाता सुम्या देवाक आमी अर्गां दिवया जेजू क्रिस्ताक आमी अर्गां दिवया पवित्र आत्म्याक आमी अर्गां दिवया त्रिएक देवाक आमी नमन करया कित्याक तो बरो सर बरें करता आमी वायट वाटेन गेल्यारय तो आमकां देवाच्या वेंगेन तो फाटी हापोवन हाडता त्या धन्य देवाक आमी निरंतरी ताची स्तुती महिमा गावन गावया गायन देवा बापा स्तुती करता आमच्या गायन बुकांत B74 देवा बापा स्तुती महिमा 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 देवा बापा देवा बापा देवा बापा देवा बापा देवा बापा देवा बापा देवा तुवें आमकां रचलाय तूं आमकां पोसताय सांबाळताय आमची सोडवण करच्या पासून तूं तुज्या एकल्याच पुता जेजूक तुवें ह्या संवसारांत धाडलोय जुआंवचो वांजेल 3रो अध्याय 16वी वळ देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुता जेजूक ह्या संवसारांत धाडलो आमची सोडवण करच्या पासून तूं पातकां धांवन आमकां बाचावी हाडच्या पासून तूं सर्गावेची वाट दाखोवच्या पासून तूं संवसारी आयिल्लो आमचो जेजू क्रिस्त देवाचो एकलो सुपूत आमच्या काळजामनाचो राय ताणें कुर्सार मरून आमकां सर्वसांव हाडला बाचावी हाडल्या सर्गावेची वाट ताणें आमकां दाखोवन दिल्या ताका आमी निरंतरी अर्गां आनी महिमा गावंक फावो जेजू सोम्याक आमी अर्गां दिवया जेजू सोम्या स्तुती महिमा जेजू सोम्या स्तुती महिमा जेजू सोम्याक स्तुती महिमा जेजू सोम्याक स्तुती महिमा जेजू सोम्याक स्तुती महिमा
स्तुति महिमा जेजू सौम्या जेजू सौम्या जेजू सौम्या जेजू सौम्या जेजू सौम्या जेजू सौम्या जिवंत जाल्लो जेजू सर्गाक सोडून वयच्या आदीं ताच्या शिसांक तो दिश्टीक पडलो आनी जेन्ना तो तांकां दिश्टी पडलो ताणें तांकां एक वर्तें देणें फावो केलें घेया पवित्र आत्म्याक म्हणून ताणें तांकां पवित्र आत्म्याक बसयलें आमकां पवित्र आत्म्याचें देणें जाय पवित्र आत्म्याचो उजवाड जाय ताणें दिवची समजोनी गिन्यान आमकां जाय तो आमकां स्वर्गराजाची सरसतां कळीत करता कितें लिपण आसा तें सगळें उगडापें करता काळोख धांवडायता उजवाडान तो आमकां भरता आनी जेजूच्या वाटेन चलोवंक तो आमकां आदार दिता बुजवण दिता सांत्वण दिता घटाय दिता सकत दिता त्या पवित्र आत्म्याक आमी निरंतर अर्गां दिवया ताका आमच्या काळजांत एक बरो जागो आमी फावो करया ताची गरज आसा आमकां ताची कुमोक आमकां जाय उजवाड तुवें आमकां दिलाय आमच्या जिवनांतलो काळोख तुवें धांवडायलाय सोडवण तूं हाडटाय सोम्या हालेलुया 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 हालेलुया
मोगाच्या एफेस घरांत बरयल्लें पत्र हांगासर सांपावलो अशें म्हणटा हरसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप क्रिस्त सवे आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गींची सर आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यांत सर्गींची सर देणी देवान आमचेर वतून आशिर्वादांनी ताणें आमकां भरल्यांत ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी कथावीण जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त थंय ताणें आमकां विंचल्यांत ताची भुरगीं जावन ताणें आमकां नेमक केलां पवित्र तेलान ताणें आमकां माखलां आनी तो आमची जतन घेता आमचे वयर ताका आशिल्ल्या मोगा पासत ताणें आमकां जेजू क्रिस्त थंय आपणाची भुरगीं जायशीं पयलेंच नेमल्यांत कसलें वर्तें भाग्यें जावन आसा आमी जल्मोवच्या आदींच आमच्या आवयच्या कुशवांत आमी जल्मोवच्या आदींच देवान आमकां ताची भुरगीं जावन नेमल्यांत आमकां ताणें नांवान आपयलां आमकां हरी एकल्या की तो आमच्या नांवान जाणा जावन आसा ताची खुशी आनी अपेक्षा तशी आसली आपल्या मोगाच्या पुता जेजू थंय ताणें आमकां लाभाशें केल्ल्या कुरपे देण्याचे महिमेक स्तुती जावची म्हणून ताचें विशेष योजन जावन आशिल्लें आनी मोगाच्या न्हू क्रिस्तच्या मरणा वरवीं आमकां पातकांचें बॉक्सांनी ताणें आमकां दिलां वय मोगाच्या न्हू आमी सर पातकी जावन आसा जायतें उणेपण आमचे लागीं आसा सबार फावटी देवान दिल्ले उपादेश आमी मोडटा आमच्याच वाटेन आमी चलता स्वार्थान आमी जियेता देवूच आमकां नाका म्हणल्या भाशेन आमी वर्तन करता तरी देव आमकां बक्षिता क्रिस्तच्या मरणा वरवीं आमच्या पातकांचें आमकां बॉक्सांनी मेळ्ळां आमकां सडवण लाभल्या बाचावी लाभल्या सर्गराजावीची वाट आमकां जेजून दाखोवन दिल्या ह्या इतल्या उदंड मापान आमचे वयर वतल्या ती कृपा कितली वर्ती म्हणून हांव सांगू वय मोगाच्या न्हू देवान आमकां जाणव्यान भरलां बुद्धवंतकायेन भरलां स्वतंत्र भुरगीं जावन ताणें आमकां रचलां आमी हर एकल्यांनी ताच्या वाटेन चला जंय ताच्या वाटेन आमी मुखार सरा जंय केदींकच आमी आमचें जिवन नास करिनाये हें जावन आसा देवाचें योजन आमी हर एकल्यांनी संतोशान जिये जंय ददोसकायान जिये जंय ताका आराधन करन ताच्या वेंगेंत आमी जिये जंय म्हणून देव निरंतरी अपेक्षिता तर मोगाच्या न्हू कशें आमी ह्या धन्या देवाक निराकरसूचें ताणें आमकां रचलां तो आमकां पोसता सांबाळटा असल्या देवाक निरंतरी आमचो मोग करच्या त्या देवाक आमी कशें ताचे तावन पयस वयचें केदींकच आमी ताचे तावन पयस सरनाये ताच्या मोगांत आमी रावा जंय ताणें दिवची बेसांवां आमी आपणावन ताच्या वाटेन आमी चला जंय ताचे उपादेश आमी पाळी जंय ते दाळा आमी निजायकी संतोश भरीत व्यक्ती जावन जिवंक शकतले हांव मोगाच्या न्हू थोड्याच दिसांनी ह्याच म्हयन्याच्या 20 आनी 6 तारीखेर आमच्या देशांत जराल येलिसांव आसा हो एक विशेष अवकाश आमाचो मेस्तांक एक विशेष अवकाश आमाचो मेस्तांक आमच्या फुडाऱ्यांक विंचून काडूंक बरे फुडारी देवाच्या वाटेन चलचे फुडारी विंचून काडूंक देव आमकां ह्या येलिसांवांत एक अवकाश करून दिता हे येलिसांव
बऱ्या तरेन जावच्या पासत बरे फुडारी विंचून येवच्या पासत बरो सरकार आमकां लाभच्या पासत आमी विशेष तरान मागया आनी त्या येलिसमाच्या दिसा आमची घरची सर कामां बगलेक दवरन आमी वोट घालूंक वचोंक आसा बरे फुडारी आमी विंचून काडूंक आसा आनी ह्या पासत आमी निरंतरी मागोंक आसा देव आमकां बरे फुडारी दिवन दी दैवीक सक्तेन भरलेले फुडारी दिवन दी दैवीक जाणव्यान भरलेले फुडारी देव आमकां दिवन दी म्हणून आमी मागता आसतना आमच्या सर गरजां पासत आमी मागया प्रत्येक जावन ह्या म्हयन्यांत पाप साहेबाचो इरादो जावन आसा सर स्त्रियां पासत आमी मागोंक जाय वय सबार देश आनी सबार संस्कृतेंत स्त्रियांचें शोशण जावचें आमकां पळोवंक मेळटा विविध तरेचें शोशण ती तांकां मेळटा तांचे पासत आमी विशेष तरान मागया बरें सरकार आमकां लाभल्यार बऱ्या रितीन सगळ्या लोकांक चलोवन व्हरचें सरकार आमकां लाभल्यार आमी सर्गराजाच्या वाटेर चलतले हांव तर मग न्हू ह्या घडये आमी आमचे दोळे धांक्या देवान आमचेर वतुल्ल्या सर बेसांव पासत ताका आमी अर्गां दिता आसतना अर्गां तुका सोम्या म्हणलें आमी गायन ह्या घडये गावया मातेवाचो वांजेल 4 अध्याय 20 आनी 3 वळतावन आमी अशें वाचता उपरांत जेजू तांच्या सिनागोगांनी शिकयत देवाच्या राजाची बरी खबर गजयत आनी लोकां मदली सर तरांची पिडा शिडा गूण करीत अख्ख्या गलिल्यांतल्यान भोंवलो ताची कीर्त सगळ्या सिरियांत गाजली आनी थरावळ पिडेनी कश्टतेल्यांक आनी दुखीन वळवळतेल्यांक देंवसार लागिल्ल्यांक आनी पिडेंत आसल्यांक तांणी जेजू सरशीन हाडलें जेजून तांकां आपोवन गूण केलें आनी अशें गलिलेया देकापोली शहारा जेरुजालेम जुदेया जॉर्डन न्हंय पलतडी हेनेसो लोक हारी हारीनी जेजूच्या फाटल्यान वेतालो वय मोगाच्यान तस्सो जेजू सर लोकांक बरें केल्लो जेजू हांगासर ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसा आमकांय तो आपणूंक आयतो आसा आमी केवल ताच्या पांया तळे येवन ताचो आदार मागल्यार पुरो आमी मागिल्लें सगळें तो आमकां दिता ताका आमी अर्गां दिवया ताची स्तुती आमी गावया अर्गां तुका धन्या देवा आमच्या गायन बुकांत B3 तुका
सोम्याक आमी होगळाप दिवया कित्याक तो जावन आसा बरो सर्वांक बरें केल्लो जेजू पिडेस्तांक गूण केल्लो जेजू पातक्यांक बक्षिल्लो जेजू मेल्ल्यांक सयत जिवंत उठयल्लो जेजू ते ल्हानशा उण्या रुपाकार आमचे समोर खरच हजर आसा जें कितें ताणें त्या लोकांक ताच्या वेळार केल्लें तेंच करूंक तो आजुनी आयतो आसा हर एक घडये तो आयतो आसा ताका होगळाप आमी दिवया ताच्या काळजांत आमच्या काळजांत ताका एक बरो जागो फावो करया ताच्या वाटेन आमी चलोवंक प्रयत्न करया होगळाप तुका सोम्या होगळाप तुका वेल्ल्या सोम्या होगळाप तुका होगळाप तुका सोम्या होगळाप तुका राखून वेल्ल्या सोम्या होगळाप तुका तुका हसनीता हांव तुका वरनीता तुका वरनीता हांव तुका नावता हांव तुका हसनीता हांव तुका वरनीता तुका नावता हांव तुका नावता सोम्याची आमी स्तुती करया ताची बेसांव आमी आपणावया जो कोण देवा समोर दिंबयेर पडटा ताका देव वर्तो करता कोण देवा समोर खालतो जाता बळो जाता विधेय जाता तांकां देव उंच उबारता स्तुती तुका सोम्या स्तुती तुका बेसांव दिल्ल्या सोम्या स्तुती तुका स्तुती तुका सोम्या स्तुती तुका बेसांव दिल्ल्या सोम्या स्तुती तुका तुका हसीता हांव तुका वर्णिता तुका वर्णिता हांव तुका नावडटा हांव तुका हसीता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वर्णिता हांव तुका नावडटा हांव जायती कृपा देवान आमचेर वतल्या आमची सर पातकां बक्षिल्ल्यान आमी ताचे नांव पयस केल्यारय आमची फाट कशें तरेन तो आमच्या फाटल्यान येता आनी ताच्या हिंडान तो आमकां फाटीं हापोवन हाडटा कित्याक तो आमचो मोग करता निरंतरी तो आमचो मोग करता ताचें नांवच जावन आसा मोग अपुट्ट मोग तो जावन आसा प्रणाम तुका सोम्या प्रणाम तुका कृपा दिल्ल्या जेजू प्रणाम तुका सोम्या प्रणाम तुका कृपा दिल्ल्या जेजू प्रणाम तुका तुका हसीता हांव तुका वर्णिता हांव तुका
हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया. मोगचनो द्वितीय नियम पुस्तक 31 अध्याय 31 अध्याय 7 तावन 8 वळ आमी हांगासर अशें वाचता. उपरांत मोइजेन जोशुआक आपयलो आनी सगळे इस्रायल परजे हुजीर ताणें ताका सांगलें, धैर्य घे आनी थीर राव, कित्याक तुवें ह्या लोकांक सरस्परान तांच्या पुर्वजांक आपूण दितलो म्हूण बसयल्ल्या त्या देशाक व्हरूंक जाय. सरस्परस तुजे मुखल्यान वेतलो, तो तुजे सवें आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका केदींकच सांडचो ना. हांगासर मोगाच्यानो आमी आयकलें येदोळ म्हणसर मोइजे इस्रायलकारांक बसयल्ल्या गांवाक आपोवन व्हरून आसलो, तांचो तो मुखेली जावन आसलो, तांचो फुडारी तो जावन आसलो आनी ताचे सांगता जोशुआय ताका कुमो करतालो. आनी आतां वेळ लागीं पावता आसतना मोइजेक कळीत जालें, ताजी प्राय जावन आयिल्ली, बसयल्ल्या गांवाक ताका वचोंक जावचें ना म्हणलें ताका कळीत आशिल्लें. आनी देखून तो जोशुआक आपोवन सगळ्या इस्रायल परजे मुखार अशें म्हणटा, तुका आज हांव इस्रायल परजेचो एक फुडारी जावन विंचतां आनी ह्या सगळ्या लोकांक तुवें देवाच्या वाटेन चलोवन व्हरूंक आसा. देवाच्या योजना प्रकार तुवें तांकां बसयल्ल्या गांवाक व्हरूंक आसा. आनी तूं वेता आसतना तुका जायते कश्ट संकश्ट लाभतले, जायत्यो अडकळी तुका लाभतल्यो. आनी मोइजे म्हणटा तुवें धैर्य घेवंक जाय, धैर्य घे आनी थीर राव, कित्याक तुवें ह्या लोकांक इस्रायल लोकांक सरस्परान तांच्या पुर्वजांक आपूण दितलो म्हूण बसयल्ल्या त्या देशाक व्हरूंक जाय. देवान इस्रायल परजेक एक आश्वासन दिल्लें, हांव तुमकां बसयल्ल्या गांवाक आपोवन व्हरतलो, जंयसर मोव आनी मोवाचो जागो आनी जें कितें तुमी अपेक्षितात तें सगळें थंयसर तुमकां मेळटलें. आनी देखून मोइजे जोशुआक धैर्य दिता आनी म्हणटा, धैर्य घे, सर्वेस्परस तुजे मुखल्यान वेतलो, तो तुजे सवें सदांच आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचो ना, कित्याक ताणें तुका विंचून काडला एक फुडारी जावन. हांगासर आमी पळयता
पयले सुवातेर देवच आपल्या लोकांचो फुडारी जावन आसा. तो विश्वासी देव जावन आसा. जें कितें तो आमकां बसयता तें खंडीत जावन तो आमकां फावो करता. आमकां तो सांडून केदींकच घालिना. आनी मात्र न्ही मोगाच्या न्हू, तो आपणाची बेसांवां आपल्या लोकांचेर बसयता. कित्याक तो आमचो मोग करता. आमी केदींकच नाश जायनाये, ताच्या वाटेन आमी समका जाय आनी निमाणे ताचे संगी ससनाच्या ससनाक आमी जिये जाय म्हणून तो अपेक्षिता. तशें आसतना तो ताची बेसांवां आपल्या लोकांचेर तो वत्ता. आनी मुखार सुनो आमी थंयसर वाचता, आमी धैर्य घेवंक जाय. संवसारांत आमी जियेत आसतना, आमच्या बसयल्ल्या गांवाक आमी पयन करता आसतना, स्वर्गराजाच्या वाटेर आमी मुखार सरता आसतना जायत्यो आडकळी आमकां मेळटात. जावंक पुरो पिडा शिडा आमकां लागता. सबारपोटी आमची लागशिल्ली मरण पावतात. आर्थीक परिस्थिती बिगडटा. आनी ह्या वेळार आमी देदेस्पर जावचें न्हय, विरार जावचें न्हय. बगार देवाचेर आमी फातयेनी दवरी जाय. कित्याक तो केदींकच ताच्या लोकांक सांडिना. तो आमकां धैर्य दिता. भिये नाकात. कितले कश्ट संकश्ट आयल्यारी, कितली आणवार आयल्यारी, कितले वैरी तुमचे समोर आयल्यारी, ताचे वेळ जैत व्हरूंक हांव तुमकां कुरपा दिता, प्रेरण दिता, धैर्य दिता म्हणटा सोमी. आमी हर एकलीं जावंक पुरो आमच्या वैयक्तीक जिवनांत, आमच्या कुटुंबाच्या जिवनांत मुखार सरता आसतना जायत्यो अडकळी आमकां येवन आसात. जावंक पुरो दुबाव थोडे फावटी आमकां देवा थावन पयस व्हरता. देवाचेरय दुबाव, एकामेकाचेरय दुबाव. बरोवशान आमकां जिवंक जायना. आनी हर एका वेळार हिंस उतरां आज देव तुका आनी म्हाका सांगता. जीं उतरां मोइजेन जोशवाक सांगल्लीं, धैर्य घे आनी थीर राव. कित्याक तुवें ह्या लोकांक सरस्परान तांच्या पुर्वजांक आपूण दितलो म्हणून बसयल्ल्या त्या देशाक व्हरूंक जाय. सरस्परस तुजे मुखल्यान वेतलो. जेजूस आमच्या मुखल्यान वेता. आमच्या फाटल्यान तो रावता. आमच्या सरगरजांनी तो आमकां पावता. आमकां वेडो कशें घालन तो रावता आनी आमकां धैर्य दिता. तो तुजे सुमें आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना. आनी तो तुका केदींकच सांडचो ना. ह्या पासून मोगाच्या न्हू आमी निरंतरी देवा गर्गां दिवंक फावो. ताची महिमा आमी गावंक फावो. ताची लक्षिल्लीं भुरगीं जावन आमी जियोंक फावो. आमकां कळीत आसा दुसऱ्या सामुएलाचें पुस्तक, सामुएल, 2 सामुएल 20:2 चॅप्टर 22 पयल्या वळींत हांव आमी अशें वाचता. सर्वेस्परान दाविदाक ताच्या सर दुस्मनाच्या हातांतलो आनी सावलाच्या हातांतलो निवारलो. तेन्ना ताणें ह्या सकयल्या उतरांनी सर्वेस्पराक एक गीत गायलें. वैमोगाच्यान आमकां कळीत आसा साऊल
जेजू ह्या संवसारांत येवच्या की लगी लगी 10 शतमाना पयले इस्रायल असो फुडारी जावन देवान ताका विंचुल्लो साऊल प्रवादी सामुएलान ताका इस्रायल असो राय म्हणून विंचुल्लो पूण साऊल देवाक अविधेय जालो देवाच्या उपदेशा प्रकार ताणें आपणाची राजवटकी चलोवन व्हरूना बगार आपल्या स्वार्थान गर्वान हंकारान ताणें राजवटकी चलयली आनी त्या वेळार देवान एक निश्चय घेतलो सावलान आपणाची राजवटकी सांडूंक जाय आनी हांव इस्रायल घरांक एक नवो राय दितलो आनी प्रवादी सामुएला मुखांतर देवान दाविदाक इस्रायलाचो नवो राय जावन विंचलो आनी त्या वेळार साऊल दाविदाक लागाड काडूंक प्रयत्न करता हो नवो राय आयलो जाल्यार म्हजी राजवटकी चलतली म्हजी पदवी चलतली आनी देखून साऊल दाविदाक जिवीशी मारूंक प्रयत्न करता पूण देव दाविदाक सर विज्ञानवारांतलें राखता आनी ताका इस्रायलाचो नवो राय जावन ताका मागता आनी तेदवां दावीद राय एक विशेष गायन देवा पासून घडता आनी तो गायता आनी तो अशें म्हणटा सर्वेस्पर म्हजें खडप म्हजें खोटें म्हजो सोडवणदार तो म्हजो देव म्हजें खडप ताचे थंय घेता हांव आसरो म्हजी ढाल म्हज्या शरणाचें शिंग म्हजो दुर्ग आनी म्हजो आसरो तो म्हजो तारक हिंसेंतलो तो म्हाका राखता सर्वेस्पराक स्तुती फावो ताका हांव उलो मारतां आनी म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता मोरनाच्या लारांनी म्हाका वेडो घालो विनाशेचें आवरू म्हजेर आयलें पाताळाच्या दोरयांनी म्हाका रेवड घालो मोरनाचे फास म्हजे मुखार आयले म्हज्या आकांतांत सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली आनी देवान म्हजो थाळो आयकलो ताणें म्हाका बाचाव केलें सोडवण हाडली आनी म्हाका इस्रायलाचो राय जावन मागलो वय मोगाच्यानो आमच्या जिवनांत सबारपोटी बेंबिरांत खावजेनी पिडा शिडा एकसुरपण निराशपण मरण मानसीक वत्तड पाड संबंध पाड आर्थीक परिस्थिती हे सगळे आमी भेटता सबारपोटी आमी देवाचेरय दुबाव करता एकामेकाचेरय दुबाव करता आनी त्या वेळार दाविदान गायलेलें हें गायन आमकां प्रेरण जावं दी सर्वेस्पर म्हजें खडप म्हजें खोटें म्हजो सोडवणदार म्हजो देव तो जावन आसा म्हजें खडप तो म्हाका राखता सांबाळटा मोरनान म्हजेर फास घालो जाल्यारय तो म्हाका सांबाळटा तर मोगाच्यानो त्या धन्य देवाक आमी निरंतरी अर्घां दिवंक फावो ताच्या वेंगेंत आमी जियोंक फावो त्या सोम्या देवाक आमी अर्घां दिवन गावया गायन सोम्या म्हज्या आमच्या गायन बुकांत E47
E47. सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला, आसरो सोदून तुजो हांव आयला. सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला, सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला, आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला, आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. कोणा लागीं सोम्या वचो आमी, तुजे लागीं आसा दोतोर जिविताची. कोणा लागीं सोम्या वचो आमी, तुजे लागीं आसा दोतोर जिविताची. तुज्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर, तुजी सगळी आवोंग म्हाका फावो कर. तुज्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर, तुजी सगळी आवोंग म्हाका फावो कर. सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला, सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला, आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला, आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या तूं म्हाका जिवीत दिताय, जिविताचे वाटेन तूं चलोंक आदार दिताय. तुज्या आत्म्यान तूं म्हाका पवित्र कर. आमच्या काळजान तूं सदांच राव. आमी पवित्रत्म्याचें मंदिर म्हणलें आमी वळखून घेवंक जाय ती जाणवाय तूं आमकां दी. आनी तुजे कृपेन जियोंक तूं आमकां धैर्य दी. तूं सोम्या म्हाका जिवीत दिसो, जिविताचे वाटेन म्हाका चलोन व्हरसो. तूं सोम्या म्हाका जिवीत दिवसो, जिविताचे वाटेन म्हाका चलोन व्हरसो. तुज्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर, तुजे कृपेन जियेव म्हाका फावो कर. तुजे सत्म्यान म्हाका पवित्र कर, तुजे कृपेन जियेव म्हाका फावो कर. सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला, सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला, आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला, आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. मोगाच्या निमाणे देव आमकां म्हणटा, पळय आज हांव तुजे मुखार दोन वाटो दवरता, जिवीत आनी सूख या मरण आनी दूख.
हांव आज तुका दितां ते सरस्परा तुज्या देवाचे उपादेश तूं आयकशी जाल्यार सरस्परा तुज्या देवाचो मोग करशी जाल्यार ताच्या वाटांनी चलशी जाल्यार आनी ताचे उपादेश कायदे आनी नियम पाळशी जाल्यार तूं जियेतलोय आनी तुजी संतत वाडटली. तर मोगाच्यानो आज आमी मागया आमकां मरण नाका, दूख नाका, फातकी सैंब नाका, बगार आमकां जिवीत जाय, सूख जाय, संतोश जाय, ददोसकाय जाय. तर आमी देवाचे उपादेश पाळया, ताच्या वाटांनी आमी चलोवंक प्रयत्न करया, ताचे उपादेश कायदे आनी नियमां पाळया आनी जिवीत आमी जोडून घेवया. तर मोगाच्यानो आतां आमी दिंबयेर पडया, आमच्यो सर गरजो जेजू समोर आमी दवरया. तो आमकां ह्या घडये आपण गूण करता, ताच्या बेसांवांनी तो आमकां भरता, नवें जिवीत तो आमकां दिता, दादोसकाय तो आमकां दिता, जिवनांत तृप्ती तो आमकां दिता, संतोष दिता, सूख दिता, जिवीतच तो आमकां दिता. तें आमी घेवया आनी गावया गायन येद्या व्हडा सक्रामेंता. सर्गिंतान तुवें तांकां उंडो दिलोय, हालेलुया. प्रार्थुया. ये देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडून सफळ सदांच आमचे थंय आमी बगा सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तुजी येताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना.